मिसाचे भेटेक सुरवात दिवंक आमी गायन करूया A29 सर्वेस्पोराच्या मंदिरान. Sorvespuraच्या मंदिरान आनंदान बितू सुरूया. Diso eso amshi purpiso nove gitrusun gauya. Survam shetale ekdai kurun suntu sanula surya. Koshin burun amshi kaza devak vorvik moima nirontori diuya. Alleluia, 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 alleluia. सगल्यांक तुमकां माय मोगाचो येवकार. आयज ह्या भोव पवित्र कार्मेल दोंगरावेली बाग्योंत आंकवार मारिया हिची परब आयज आमच्या आरांबोलची फिरगोज आमी सगळीं समरमतांव. तेन्ना सगल्यांक तुमकां हे सायबीण मांयची मोजत आनी उपोट बेसांवां आमी आयज ह्या कुशालकायेच्या दिसाक आवंडेतांव. खेरीत भाशेन आयज ही पोरबेची भेट भेटयता आर्गां दिवन भावालेसीन आनीक भयण एर्कुलाना रॉड्रिगीस आनी कुटुंब, त्याच बरोबर भाव रेजिनाल्दो फर्नांडीस पागी आनी कुटुंब. ह्या दोनूय कुटुंबाक सायबीणमांची मोजत खेरीत भाशेन फावो जावं. तांच्या काळजांतले आवंडे सायबीणमांचे मोजतीन देवान तांकां फावो करूं, बरी भलायकी तांकां दिवं आनीक सदांकाल राखूं आनी सांबाळूं, खुशाल दवरूं. आयज जें कितें आमी ह्या दोनूय कुटुंबाक आशेतांव तें आख्या आरांबोलचे फिरगोजेक दर एका कुटुंबाक जण एकल्याक आमी आवंडेतांव. आयज ओलमांचो दीस समरमतात तांच्या पासत मागुया. सल्वीन फर्नांडीस, लुसी फर्नांडीस, ब्रांको साल्वादोर फर्नांडीस, जुडी फर्नांडीस, विन्सेंट मास्करेनस, रेनन रॉड्रिगीस, फिलोमेना फर्नांडीस. त्याच बरोबर आयज लग्नाचो दीस समरमता जुडी फर्नांडीस आनी गोरकार तांच्या लग्नाच्या दिसाक. हांगा सगल्यांक तांच्या खेरीत दिसाक तेच सायबीण मायन राखूं सांबाळूं आनी सगळे तांच्या काळजांतले आवंडे स्वप्नां पुरे करून तांकां जिवितान खुशाल दवरूं. आयज खेरीत भाशेन असोयोग घेवन सायबीण मांयक उलो करुया. आखो संवसार कोरोना व्हायरस पिडेन कश्टवता. आमच्या गोंयांत पुर्यान सोबार केसी जाल्यात आनी खेरीत भाशेन कांय जाण सोंपून गेल्यात. तांच्या आत्म्या पासत मागुया आनीक जें इन्फेक्शन जालां तांचे वेलें तें निवार म्हूण सायबीण मांयक उलो करुया. आमी सगळीं खुशालकायेन ह्या पवित्र परबेंत मिसांत वांटो घेवन सुरवात दिवया. बाबाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्यांचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. तुमची सोवे आसूं. 1841 वर्सा कार्ल सायबीण आमचे आरांबोलचे पवित्र सभेची आस्कारीण म्हूण मानून घेतली. आयज आमी व्हडा दोबाच्यान तिची परब समरमतांव. 12व्या शेंकड्यान जुलयाचे 16वेर कार्ल सायबीण कार्मेल दोंगरार सायमन स्टॉक ह्या मनशाक दिश्टी पडली आनी बेतीन दिवन अशें सांगलें, जो मनीस हे बेतीन घेवन मरता तो सासणांच्या उज्यान लासचो ना. आयज तिचे परबे समयार सायबीण माय दी आमकां तुजो आला शिरो
आनी निवार आमकां चोर वायटांतली. हो विशय आमी काडला तिका मान दिवंक, तिची भक्ती करूंक आनी आमी तिची परब समोर उमतांव. तर तिच्या आसऱ्या खाल सदांच एकामेकाच्या मोगान आनी एकवटान जिवंक ह्या मिसाच्या बलिदानान आमकां बापाचो आदार मागुया. सगळीं आमची पातकां मनान दवरून देवाचें पेल्याचें बोगसणें मागून सगळीं बराबर आमी म्हणुया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट दारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. हे बसत बागेवन सदांच सांकवार मारी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती कुरात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणांच्या जिविताक पावूं. आमेन. Sumia kagut gur, Sumia kagut gur, Krista kagut gur, Krista kagut gur, Sumia kagut gur, Sumia kagut gur. Muy matevak usorgi ani shanti tajai stang sosari sorves pura deva sorgi jaraya sorput vida deva baba ami tuka namaskar gutam ami tuka din vastam tuja dhur vibhava pasot ami tuka wakatam. Sumia Jesu Krista Bapaच्या एकल्याच पुता Sumia देवा देवाचे शेली तू संसाराचे पाप काटा आमची काकूट कर. तू बापाच्या उजव्याक पोसलाय आमचे मागणे ऐकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देव बापाचे मोहिमे जेजू क्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर. Amen. प्रार्थोया. सर्वेस्परा बोवर्त्या बापा आदल्या करारांत कार्मेल दोंगर तुवें प्रवाद्यांच्या मुन्यार पोरणान निवाळलो आनी नव्या करारांत तुज्या पुताचे माये मारीच्या दर्शनान तुवें तो पवित्र केलो. ह्या वयच्या आदारान जेजूक एकवटून दिसान दीस ओदीक पवित्रतायेच्या दोंगरार चडून वचूंक आमकां फावो कर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव पवित्र आत्मेच्या एकपणान जेता आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणा. Amen.
जाकारियास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेले वाचप. सियोनाचे तुवे गायन कर आनी कुशाल जा. हो पळे हांव येता. तुजे मोदें ठिकाण करूंक येता. असो उलयता तो सर्वेस्पर. त्या दिसा खूब राष्ट्रां सर्वेस्पराक एकठवतलीं. ती ताची पोरसां जातली. पूण तो तुमचे मोदें ठिकाण करून रावतलो आनी दोलबाराच्या सर्वेस्परान म्हाका तुजेशी धाडला म्हूण तूं ओळखतली. पवित्र देसान आपलें दायज कशें सर्वेस्पर जुदाक सांबाळतलो आनी नोव्यान जेरुजालेम आपलें खाशाचें करून घेतलो. आख्खे मनशाकूळ सर्वेस्परा मुखार ओगें रावूं, कित्याक तो आपल्या पवित्र ठिकाणा थावन उठून येता. देवाचें उतर हें. देवाचे वडुपकार. आमचो जबाब जातलो. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाखाणटा. म्हज्या तारका देवा सोवे मुरगोडटा. म्हजो आत्मो सर्वेस्पुराक वाकाणटा. म्हज्या तारका देवा सोवे मुरगोडटा. ताणें लानवीक चाकोन्नेचेर दिश्ट घाली. सगल्यो पिणकां म्हाका बागी म्हणटल्यो. सोर बोलिश्टान म्हाका केली ओचेपां. पवित्र अर्चीत सदांच अर्चीत ताचें नांव. जबाब. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाखाणटा. म्हज्या तारका देवा सोवे मुरगोडटा. आपली भोक्ती करतल्या थंय आमचो देव पिणके पिणकेन काकलूत दोया दाखयता. आपलो बोलिश्टात उबारून सर्वेस्पर कालचान मनान घर धरतल्यांक धांवडायता. जबाब. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाखाणटा. म्हज्या तारका देवा सोवे मुरगोडटा. पोदवेदारांक सोदरा वयले शेवटिता. ल्हानविकांक तो माही मोगान वयर काडटा. भुकेलोल्यांक धादोस करता देण्यांनी. ग्रेस्तांक जाल्यार खाली करून परतिता. जबाब. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाखाणटा. म्हज्या तारका देवा सोवे मुरगोडटा. उगडास धरून आपल्या दोयाल मोगाचो इस्रायेलाक आपल्या चाकराक बाळगिता. अब्राहमाक आनी ताच्या धू पुतांक दिल्लें उतर विस्वाशी देव सांबाळता. जबाब. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाखाणटा. म्हज्या तारका देवा सोवे मुरगोडटा. शिव वर्तमानाक उबी रावुया. हालेलुया. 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 Bagiti aku armari tuka di manoli doen tu ven pisun karluli tu novia koda rashi. Hallelujah. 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 सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. मातेवा परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. Muima tuka sumya. जेजू लोकां कडेन उलयता आसतनाच
ताची आवय आनी भाव भयण पावून सोदली आनी भायर उबी रावन ताचे कडेन उलोवंक सोदताली. पूण आपणाक ती खबर दितल्यांक लागीं उलोवन जेजून अशें म्हणलें, म्हजी आवय कोण, म्हजी भाव भयण कोण? आनी आपल्या शिसाक हात दाखोवन म्हणलें, ही आसात म्हजी आवय आनी म्हजी भाव भयण. कोणूय स्वर्गार आसता म्हज्या बापाची खुशी कोत्ता जाल्यार तोच म्हजो भाव, ती म्हजी भयण आनी म्हजी आवय. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमानी. वाकाणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भावा भयणीदो आनी केरीत भाशेन आमच्या फिरगोजकारांनो, आरांबोलकारांनो, भांगराच्या मनशांनो, आयज आमचे फिरगोजेची परब आमी समोरुमताव. आनी दर एक फिरगोजेक एक एक आस्कारीण एक एक आस्कारी आसा जो त्या फिरगोजकारां पासत मागता, ती फिरगोजकारां पासत मागता, तो फिरगोजकारांक देख दिता, ती फिरगोजकारांक देख दिता. आनी आयज व्हड्या कुशालकायेन आनी व्हड्या आनंदान जोरी आमी इगर्जेन येवंक मेळोंक ना, पूण घरांत रावन आमी आमचे आस्कारीन कार्म सायबिणीची परब समोरुमताव. जाय ते सांतां भक्तांच्यो परबो आसात, पूण सगल्या परस चड मान आमी दिताव सायबीण मांयच्या परबांक. जावं क्रिस्तांवां जावं हिंदू वा दुसऱ्या धर्माची मनशां, सायबीण मांयच्या परबांक, सायबीण मांयच्या नोवेनाक इतलो लोक जाता तो दुसऱ्या सांतां भक्तांच्या नोवेनाक फेस्तांक जायना. कित्याक गाय? ती सुपरस्टार? सायबीण मांय सुपरस्टार गाय? ती पिक्चरान केन्ना दिसोंक ना. ती हिरोईन गाय? ती खंयच्या सिरियलान प्रोग्रामान येवंक ना. कित्याक तिच्या परबांक इतलो मान आमी दिताव गाय? आनी व्हडा दोबाज्यान तिच्यो परबो कित्याक आमी समोरुमताव गाय? आनी केरीत भाशेन आमच्या आरांबोलकारां कित्याक तिची परब व्हडल्या दोबाज्यान चुकय नासतना मान दिवन समोरुमताव गाय? भाव भयणो, हे सायबीण मायन 3 एक्के मारले. हे दिसांनी जायतीं जाणां आमी काड्डांनी खेवतात. 1 2 3 एक्के मारता तो जिखता. ताश म्हणटा आमी. 3 एक्के मारले सायबीण मायन. खंयचे एक्के गाय? पयलो एक्को सायबीण मायन मारलो. तिणें फकत देवाचेंच उतर आयकलें आनी देवाचेंच उतर जिवितान पाळ्ळें. देखून ती म्हणटा, ही आसा देवाची चाकून, जावं म्हजें सोवें तुज्या उतरा प्रमाणें. पयलो एक्को तिणें मारलो आनी ती जिखली. आयज आरांबोलकारांनी पयलो एक्को मारूंक जाय. सायबीण मांयचें उतर आयकूंक जाय. नाजाल्यार तिची परब, तिची आस्कारीण कशी आमी परब ती आमची आस्कारीण कशी परब आमी समोरुमताव, हो एक्को जातलो दुख्खो. तिचें तर आमी उतर, तिणें जें केलें तें तर आमी करिनाव, देवाचें उतर तर आमी पाळिनाव, हो एक्को दुख्खो जातलो. सायबीण मायन पयलो एक्को मारलो, देवाच्या उतरा प्रमाणें ती जियेली. न्हयच तिणें देवाचें उतर आयकलें, वाचलें, पूण जिवितान आपलें पाळ्ळें. आमी देवाचें उतर आयकतांव, वाचतांव, पूण जायते फावटी चॅलेंज जिवितान पाळूंक. देखून जेजू म्हणटा, सुमया सुमया म्हणून कोण स्वर्गा राज्यान पावचो ना, देवाचें उतर पाळटा तो. आनी आयज शिवोटमानाक तिका तो वाकाणटा, तेच्या आवयक तो वाकाणटा. वाकाणटा कित्याक? आपल्याक जोल्म दिला म्हूण न्हय, आपल्याक पाळ्ळा म्हूण न्हय,
पूण देवाचें उतर तिणें पाळलें हाका लागून तिका वाकाणटा सायबीण मायन मारलेलो पयलो एक्को दुसरो एक्को सायबीण मायन मारलो तिणें सैतानाक माडयलो एवेन सैतानाक जिखयलो सायबिणीन सैतानाक माडयलो दुसरो एक्को मारलो देवा मुखार जिखली आमी आरांबोलकारांनी दुसरो एक्को मारूंक जाय सायबीण मायन केलें ते भाशेन आमी सैतानाक माडोवंक जाय आमी तर सैतानाक जिखयता हो एक्को दुख्खो जातलो एक्को उरचो ना सायबीण मायन सैतानाक माडयलो आनीक देवाक जिखयलो देखून ती देवा मुखार जिखली आनी हाका लागून तिका स्वर्गार आनी संवसाराची राणी म्हूण आमी पाचारता दुसरो एक्को सायबिणीचो तिसरो एक्को सायबिणीन मारलो तिसरो एक्को सायबिणीन मारलो आनी तो म्हणल्यार आमकां आताक धरून ती स्वर्गार व्हरूंक सोदता आपल्या भुरग्यांक जेजून म्हणलें ही तुजीं भुरगीं हो तुजो पूत ही तुजी आवय ती आमची आवय आमकां हाताक धरून स्वर्गार व्हरता देखून सुरवातेच्या उतरांनी आमी आयकलां भाग्योन सायमन स्टॉकाक तिणें बातीन दिलें बेतीन आमी म्हणटा आमी ल्हान गळ्यान घालता पूण तेजे संस्थेचे यादनीक व्हडलें घालतात तें बेतीन दिवन तिणें म्हणलें हें बेतीन घालून जे येतात तांकां वायटाचेर झुजूंक हांव कुरपा दितलीं हांव आदार दितलीं आनी तांकां हांव स्वर्गार व्हरतलीं आमी आरांबोलकारां सगलीं बेतीन घालतात बेतीन घालूंक चुकोनात हांव पयले फावटी घालतात सगलीं आसता सगल्यांच्या गळ्यान बेतीनां आसतात पूण हें बेतीन घालून तूं तर बरें करिना ही सायबीण मागीर तुका आनी म्हाका स्वर्गार कशी व्हरतली देखून आमी आरांबोलकारांनी तिसरो एक्को सायबीण मायेचो मारूंक जाय बेतीन घालून सायबीण माये भाशेन बरें करून सायबीण मायेच्या हाताक धरून स्वर्गार वचूंक जाय सायबीण मायेचें देवस्थान कोणूय करूं ना करूं आरांबोलकारांनी करूंक जाय कित्याक तेंची आस्कारीण ती आनी वर्साय 12 म्हयने आमकां आरांबोलकारांक ती सायबीण माय कार्म सायबीण म्हूण आमी पाचारता ती सांबाळटा आनी व्हडा गोणगोणान आमी जितले फावटी आमच्या घरांत तेर्स रोजार बेजिमीत जातात आमी गायन तेचें कोत्ता कार्म सायबिणी म्हणून गायन केलें म्हूण जायना पूण तिणें केलें तें आमी करूंक जाय तिसरो एक्को आमी मारूंक जाय सायबीण मायन मारलो हो तिसरो एक्को तुमी म्हणटलीं चवथो एक्को खंय गेलो चवथो एक्को कोण मारतलो चवथो एक्को देवान मारलो तिका कुडी ओतम्या सयत स्वर्गार व्हेली कुडी ओतम्या सयत स्वर्गार व्हेली हे तिच्या बऱ्या जिविता वरवीं तिका देवान हे तिच्या तिनूय बऱ्या गुणा वरवीं देवान तिका स्वर्गार व्हेली चवथो एक्को देवान मारलो भाव भयणो आनी मोगाच्या आरांबोलच्या फिरगोजकारांनो जोरी हांव आनी पादेगार तुमकां सद्दां दिसना आनीक केन्ना दिसतलें आमकांय खबर ना पूण आयज ही परब आमी समोर उमता तेन्ना पादेगार आनी हांव पातकूर तुमचो दोगोय तुमचे लागीं मागता हे 3 एक्के जे सायबीण मायन मारले तुमी जिवितान मारात चवथो एक्को देव मारतलो आनी देवान हेंच करूं म्हूण तुमचे पासत हांव आनी तुमचो पादवीगार आनी तुमच्या गांवांत वावुरतली सिस्टरी तुमच्या पासत मागतात हेंच देवान तुमचे सोबे आमचे सोबे सगल्यां सोबे करूं म्हूण कार्म सायबिणीचे विनंतीन आमी मागता देवाच्या उतराचे नियाळ केले उपरांत सायबीण मायच्या वर्तेपणाचे नियाळ केले उपरांत आतां आमचो भावार्थ देवाचेर आनी इगोज मातेचेर नेटान परगटुया सोतमानता देवाक सोर पोदवेदार बापा स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रुसनाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोमयाक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी संबोलो
आंकवार मारितावन जल्मलो पोन्स पिलाता काल ताणें कूस सोंसले ताका कुसार सोडलो तो मेलो आनी ताका निकी पिलो तो मेलेल्या मोदें देंवलो तिसऱ्या दिसाक मेलेल्यांतलो जिवन जालो स्वर्गात चडलो सोर्पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय तुयतान जिव्या आनी मेलेल्यांची मनसुबी करूंक येतलो सतमानतां पवित्र आत्म्यान कातोलीक पवित्र सोबेक भक्तांचो एकतार पातकांचें भोगसणें कुडीचें जिवंतपण सासणांचें जिवीत आमेन. ह्या वेळार सायबीण मायकूच फुडें घालून आमी आमकां जाय तें देवा लागीं ह्या वेळार मागून घेवया. फ्रांसीस आमच्या पाप साहेबान, फिलीप नेरी आमच्या बिस्पान, सगल्या याज्ञिकांनी आंकवार मारयेक आपल्या जिवितान नमुनो कसो घेवंक, तिच्या पावलांनी चलूंक आनी पोरचेकूय तिची भक्ती करूंक आदार दिवंक देवा लागीं मागुया. दोयाल बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी हाय दोयाल बापा ही मागणी हाय. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी पोरजेंत आपल्याक सेवा दिवंक विचून काडला म्हूण ओळखून आपले न्हय पूण पोरजेचे बरेपणा खातीर वावरूंक तांकां देवाचो आदार मागुया. दोयाल बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी हाय दोयाल बापा ही मागणी हाय. आंकवार मारिया आमच्या क्रिस्ती गोराब्याची आस्कारीण म्हूण ओळखून तिची भक्ती आमच्या गोराब्यांनी करून आमचे गोराबे बागीवंत जावंक देवा लागीं मागुया. दोयाल बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी हाय दोयाल बापा ही मागणी हाय. आयज आमी कार्म सायबिणीची परब करतना तिच्या बेतिनाक मान दिवंक बेतिनाच्या आदारान सगळे तरेचे वायट आनी ताळण्यो पयसावंक तिकाच फुडें घालून बापा लागीं मागुया. दोयाल बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी हाय दोयाल बापा ही मागणी हाय. जायतीं आमची गांवची भाव भयणां पिडेन कश्टवतात आनी हेर प्रश्नांक लागून दुख्यांत आसात. तांकां कार्मी सायबिणीचे मजतीन एक कोश मोगान सोसूंक बापाचो आदार मागुया. दोयाल बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी हाय दोयाल बापा ही मागणी हाय. आमकां विस्वास आसा सायबीण मायक फुडें घालून मागलोले देव आमकां जरूर दिता म्हूण. दोनया देवा ही सगळी आमची मागणी तुवें आयकुल्यान ती आमकां फावो कर. खेरीत आमी ह्या परबी दिसाक उगडास करता आख्खे वरसभर सोंपून गेल्ली आमची गांवची भाव भयणां तांकां सुर्गींचे आवयच्या गोपान सासणाचें सूख स्वर्गराज्यान सदांकाल फावो कर. ही आमी मागता त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन.
आमची भेटू काटा आमची कासा तातून घालता आमची मोना तू गुरबिता स्वीकार कर म्हूण प्रार्थून मागता कोवा हुंडो आल्त्राराटा ताका सोरूस समोर पिता आमचे सुख दूख सोर्बे डोयता मानून घे म्हूण विनोद करता आमचो हुंडो बदलतलो जेजूची कूड तो जातलो आमकां परतून तो मेळटलो जेजू आमचे काण जातलो ताका सोरूस बदलतलो जेजूस रोगोन तो जातलो जेजू आमकां पिवोन दितलो आमचो आत्मो तादूस जातलो म्हज्या भाव भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोरपोदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आखे पवित्र सुबेच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घेवं देवा आमच्या स्वर्गीच्या बापा मनीस जाल्ल्या तुज्या एकल्याच पुतान आंकवार मायेतान जोल्म घेतना तिचे आंकवारपण इबाडूंक ना पूण विचित्र तोरेन तें पवित्र केलें आपणें घेतिल्ल्या मनशा सैमा वरवीं आमकांय आमच्या पातकांतली निवारून तो पवित्र करूं आनी अशें आमची भेटवणी तुका मानता तसली जावं क्रिस्त आमच्या सौम्या वरवीं आमेन सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्पोराताय उबारता सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिनवा आसूया उयोशे आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सोरपोदवेदारा आनी सासणांच्या देवा सोरकाडी आनी सोरताय आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो कार्म सायबीन माय आमी आयज नमान कोत्ताना एका ताळ्यान आमी तुका वाखाणटाव तुका वंदिताव तुजी किर्ती परगट्टाव आपल्या आंकवारपणांची वडवीक सांबाळून पवित्र आत्म्याचे कृपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली सासनीक प्रकाश तिणें संवसाराक फांकयलो तो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी ताचे उद्देशीन देवदूत आनी सर्गींचो सगलो दोलबार तुजी तूर महिमा वाखाणटात तांचे सांगाती आमच्या ताळे मेळून आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता Ouvir, dolbarazo sorves por tu. Ouvir, dolbarazo sorves por tu. Sulgani sonsar volea, tuja voi bova. Sulgani sonsar volea, tuja voi bova. Usurgi, tu caso soy. Solves borrache navi, yeta soy. Solves borrache navi, yeta soy. Usurgi,
तुका सोय सोय. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणांची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स नवी आनी सासणीक खोराराचें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत हें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक पुरात. बावार्थाचो घोट परगटुया. सोम्या जेजू आमी हो उंडो खाता आनी घास तितले पियेता, तितले पावटी तो वैभवान येसू आमी तुझे मरण परगटा. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भोगतीपणी उगडास कोत्ता. अजिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुज्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शिवतोल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सुबेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापाक, फिलीप नेरी आमच्या घुवणी बापाक आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडूय. पुनर्जिवंतपणाचो बरो वसो धरून मेल्यान ते सगळे आमच्या मोगाच्या भाव भयणींची काकूत कर. उदी करून ह्या वर्साक आमच्या आरंभालान जायते जाण सोंपून गेल्यान केरदिबाच्या ह्या दिसांनी तांची काकूत कर म्हूण आमी मागता. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची आमच्या सगल्या आरंभोलीच्या फिरगोजकारांतली जे दोतोर हे पिडेक इलाज दितात, तांची पुलीस जे सेवा कोत्तात, बऱ्या मनाचे मनीस जे सेवा दितात, जे पिडेंत आसात, सगल्यांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवाच्यो माये सांगाती, बागेवन जुजे तुज्या पोती, बागेवन दोरमुता, बागेवन जुजे वाज, बागेवन तांतून आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान ते सगल्या भोगतां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदोनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. आयज जितले आमी मागलां, जितले आमी नियाळलां, त्या भायर आमच्या काळजांत आनी जायती मागणी आनी आवडे मनान स्वप्नां आसतलीं, ती सगलीं पुरी जावं आयज आनीक एक पावट सायबीण मायक फुडें घालून देवाक उलो करून जेजून शिकयलोलें प्रार्थन ह्या वेळार विस्वासान करुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं,
तुझे राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता. तशी आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सोस काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरोशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतेन सोर पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक रासबोडगी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सोबेच्या बावार्थाचेर दिश्ट घाल. आनी तुजे कशे परमणे तिका शांती दी, आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो येताय आनी राजवट चलयताय सासणांच्या सासणांक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक माय मोगान शांती दिवया. देवाची शेली संसाराची पाटोली, आमची कागूद gur, कागूद gur. देवाची शेली संसाराची पाटोली, आमची कागूद gur, कागूद gur. देवाची शेली संसाराची पाटोली, आमकां शांती दी, शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळीच्या जेवणाक आपयलोली सगळीं आमी सुभागी. सोमिया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तूं परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांत तूंच आसलोल्या पोरी हांव तुका वेंग मारतां, आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सोशिल्लो कोडसोरूंक म्हाका केदीस निर्मू नाका. आमेन. स्वर्गी हुंडो जेजून दिलो, आमकां असलो फावो नासलो. आमचो जेजू जेवण जालो, आमची आत्मीक भुकेक पावलो. ये जेजू बेगीन ये, आत्मो तुका घेवूंक रावता. ये जेजू बेगीन ये, आत्मो तुका घेवूंक रावता. स्वर्गी जेवण जेजू दिता, आपली कुडमास समोर पिता. देवा मेंढरो आपूण जाता, आमा मनशांक
Jesu, wigi tuye, otmo tuka, givu krauta, ye, Jesu, wigi tuye, otmo tuka, givu krauta. प्रार्थूया. कोणवल्या बापा, भाग्यवंत अंकवार मारीक आमी आयज मान दिताना तुवें आमकां सर्गीच्या जेवणान दादोशी केल्याय. देखून आमी संतोश बरीत जाल्या आनी विस्वासान तुका आतां उलो मारता. तेच अंकवार मायेची देख घेवन तिचे वरवीं आमकां फावो जाल्ले सणवणाराची भोक्तीपोणेन चाकरी करूंक आमकां कृपा दी. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे. Amen. भाव भयणीनो, खेरीत भाशेन म्हज्या पादकुराच्या नांवान, गांवच्या सगल्या सिस्टरींच्या नांवान आनीक आमचे फिरगोशेन आनी भोव करून इगोशेन वावुरतल्या फाब्रिकाचे खामेटीच्या नांवान तुमकां सगल्यांक आरांबोलच्या भाव भयणांक कुशालकायेची आमची गांवची पात्रोन कार्म सायबिणीची परब आवंडेता. सगळीं ह्या वर्साक कुशालकायेन ही परब समरंबुया. त्याच बरोबर सगल्या गरजेवंतांचो उगडास करून तिका उलो करून सगल्यांक राख आनी सांबाळ म्हूण मागुया. आज जें कितें नियाळ्ळां तें जिवितांत पाडून आमी वावरुया. सगल्यांक तुमकां देव बरें करूं म्हणटा आनीक देवाची राखण तुमकां आशेता. खेरीत भाशेन आमचो भाव लोईस रोलंड विजन तांकां आमी सगल्यांच्या नांवान देव बरें करूं म्हणटा. एकाच उल्याक ते धांवून येतात आनी व्हडली खुशालकायेन हो वावर करतात. ब्रॉडकास्टींग हो वावर करतात. तुमकां आनी तुमच्या वावराक देवाचो आशिर्वाद मागता. जायतो येस आवंडेता. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. सुर पदवेदार देव बाप आनी पुत्र आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. Carmel mulea subit pa, provadi tui curisa, pavata cena sunda, mai amce pasun ma, pavata cena sunda, mai amce pasun ma, Carmel dongra cirani, subit ful tu por satle, satu ham so por vaso, vil pautu sa canta so. Carmel dongra cirani, subit ful tu por satle, satu am so por vaso, vil pautu sa canta so. सीमा कुर्तालो मागणे बेटीन घेऊन माईचे दिसले धाकटी कुणा बोल वरते मनशांक विस्मीत चोरगीचे धाकटी कुणा बोल वरते मनशांक विस्मीत चोरगीचे कार्मेल दोंगराची राणी Subit ful tu por satle, satu am so por vaso, pel
साकांतासो कार्मेल दोंगराची राणी सोबीत फूल तूं पोरसांतले साथू आपसो पोरवासो वेळ पावतो साकांतासो